केरी पेडणे हो गांव खूब अभिमानान नांव घेण्या सारको गांव आसा. हेचें कारण अशें की ह्या गांवांत जवळ जवळ 100 विहिरी आसात आनी ह्या सगळ्या विहिरींचें उदक ह्या गांवांतले लोक वापरतात. म्हणुनूच अभिमानान सांगूंक दिसता की लोक विहिरीच्या उदकाचेरूच अवलंबून आसात. म्हणून गरज आसली की ह्यो विहिरी साफ करप. लोक वास्तवीक ह्यो विहिरी दर वर्सा साफ करुच्यो आसतात, पूण लोकांक टायम नासल्या कारणान आनी कोण तरी फुडाकार घेयना, लेबरूय मेळनात. पूण केरी ग्रामपंचायत आनी जिवनदायिनी पेडणे ह्या संयुक्त दोनूय संघटनांच्या संयुक्त विद्यमान आमी हें काम गेल्या 4 दिसां पासून हातीन घेतलें. अजून पर्यंत 31 बांय केरी गांवांतल्यो आमी साफ केल्यो. सरपंच प्रथम नागरीक ह्या नात्यान आभारी आसा की तेंच्यांनी कसली ह्या कामाक आमकां बरो प्रतिसाद दिला, बरो सपोर्ट केला. ह्या खातीर जो मोटर जावं पडटा तो बरो बऱ्या क्वॉलिटीचो मोटर, मोठो मोटर उपलब्ध करून दिल्लो आसा, जेणे करून बांयचें उदक बी रोखडें खाली जाता आनी ते स्वता येवन आमकां हांगा हातभार घालता, मदत करता आनी बऱ्या पद्दतीन दोगांच्या सहयोगान हो हें काम चालू आसा आनी आनी 1-2 दीस हे फुडें चालू उरतलें.